भगवंतुसाची कुवीन निवर आमका आमच्या देवा आमच्या दुस्पनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरी एक बरी कबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मोरी एक कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मोरी एक देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोमियाची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दिसाव. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवासो पूत मुनी झालो आणि आमचे मध्ये जियलो. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझी सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाची माये आम्हा पासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फाव जाऊच्या खातीर प्रार्थुया. येसूया बुढव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा झाल्या ताज्या कष्टान आणि क्रुसा वरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी होत म्हणून आम्ही मागताव त्यास ख्रिस्तांच्या सोम्या मरीफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोलव्या मुझ्या राखण्या सर्गीच्या दयेन माका दिलाय तुझ्या तबेन मुझी मोत उजवाडाय माका राग सांबाळ आणि सलय आमेन. जेजू ख्रिस्त तय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आयच्या ह्या आयतराच्या दिसा तुमकां समेस्तांक ह्या सकाळीच्या मागण्यांत हांव स्वागत म्हणटा. आमी जेजू ख्रिस्त सोबाय मेळोन सांगाता आयचो दीस बऱ्या तरान जावच्या खातीर देवाची बेसावां दराळ बेसावां आमचे वयर येवच्या खातीर आमी आयचो दीस दिसा आमी मागया. ख्रिस्त तय मोगाचे न्हू केदळां आमी चिंतल्या परिस जायना तवळ आमी निराश जाता. हे स्वाभावीक जावन आसा. आमी चिंतिल्ली कितली सपनां आसात ती पुराय पूर्ण जाता म्हणून आमकां विश्वास ना आनी पूर्ण जायना जाल्यार आमकां खंडीत जावन निराश भोगता. आयच्या पयल्या वाचपांत आयच्या वांचलांत हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. पयल्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळटा एलियास प्रावाद्या विशयंत. एलियास प्रावादेन वचून इस्रायलाच्या मदे वचून ताणें प्रावाद केले आनी तो म्हणा लागलो 3 वर्सां 3.5 वर्सां म्हणसर हांगासर पावस पडचो ना. कारण जावन आसा जेजबेल राणी तिणें भायल्या लोकांक बाल म्हणल्या देवाक वेदी बांदून भायल्या लोकांक हांगासर हाडन इज्रायला मदें दुसऱ्या देवी देवतांक हाडन तिणें पुजा केल्या आनी इज्रायल घरांनी ताची पाट धरन वसोन हें सक्कड केलां. त्या खातीर खंडीत जावन देवाक राग आयला आनी 3.5 वर्सां म्हणसर पावस पडचो ना म्हणून प्रावाद करता. आनी तितलेंच न्हय तिणें बांदिल्ले वेदीक मुस्तुजन पुजारींक तिणें नियुक्त केल्ले आनी तांच्या मदले एकले प्रमुख पुजारीक एलियास प्रवादीन जिवेशी मारले. हें आयकल्ली राणी एलियस प्रवादीक धरन मारच्या खातीर ती तयार आसली. कितें जाता म्हळ्यार एलियस प्रवादी पळून धांवता आरण्याक पळून धांवता. एक दीस म्हणसर चलोन गेल्ल्या उपरांत आरण्यान पावल्या उपरांत
थंयसर तो खंडीत जावन निराश जाता आनी देवा कडेन म्हणटा, देवा म्हाका मोर्न धाड, आनी काल एक हांवें कितें सांगिल्लें कोणी आयकनांत, आज पळय हांवें तुजें उतर सांगिल्ल्या वरवीं म्हाका पळोवन वचो जाय पडलां, आनी खंडीत जावन ताचें निराशपण आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. कित्याक ताणें चिंतल्या प्रमाणे सगळें कन्वर्ट तर जातले, बरें जातले म्हणून ताणें चिंतलें, पूण तशें बिलकूल जावना मोगाच्या न्हू. त्या देखून तो निराश जालो, पूण देवाची येवजण दुसरी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार ताणें तशें मागल्या उपरांत ताका देव मरण धाडिना, ताच्या बदलेक एका देवदूताक थंयसर धाडटा, ताका काण जेवण दिता, घट्ट खा म्हणटा, घट्ट बळिश्ट जा, तुका आनकी मस्त सोलोंक आसा. खंडीस जावन साळीस दीस साळीस राती मुसो सोलोन तो होरेब पर्वता मुसोर पावता त्या सकाणाच्या बळान. मोगाचे न्हू, देवाचें प्लॅन इंगड जावन आसा. मनीस चिंतल्या परी देव चिंतिना, त्या देखून आमी निराश जाय जाय म्हणून ना. आयच्या वांजेलांत जेजू सांगता, हांव जावन आसा जिवीत असो वुंडो, खंडी जावन कोण म्हाका खाता तो सस्नेक जिवीत जोडतलो म्हणलो तसो संदेश जावन आसा. हे तो आपूण मान्नाच्यानी व्हरतें, तुमचे पुर्वज मान्ना केलें आनी ते मेले, पूण हांवें दिवचो तो वुंडो, तो जिवीत असो वुंडो खातालो तो मोरचो ना. हे सकड आयकल्ले ते जुदेव निराश जाले, कित्याक म्हळ्यार तांकां तें समजून येवना. हो जिवीत असो वुंडो म्हणटा, हाका काय जय म्हणटा, हाचें रगत पिये जय म्हणटा, हे लँग्वेज ही बसवणी हो कितें सांगता ते लोक नेणासले. नेणारपणान ते जेजूक सोडन सकड निराश जावन ते वेतात. क्रिस्त थंय मोगाचे न्हू. आमी चिंतल्या परी, आमी समजल्या परी जायनातल्या वेळार खंडी जावन आमी निराश जाता. आज आमकां खंडी जावन गुत्त आसा. जेजू जिवीत असो उंडो म्हणल्याचो अर्थ आज आमी जाणा जाल्या. कित्याक तेत्त पवित्र येव क्रिस्तांत तोच स्वामी जेजू खरोच हाजर आसा आनी हें आमी पातयता. पूण जाल्यारय आमी कितले निराश जाता आमच्या जिवितांत. आमी संगीत एलियास प्रवादीक मुखार कितें जाता म्हणली समजुनी नातिल्ली, आनी जेजून सांगता आसतना त्या जुदेवांक ती समजुनी नातिल्ली, पूण आज आमकां समेस्तांक खरी समजणी पवित्र सभान दिल्या. त्या युक्रिस्तांत आसच्या जेजूक आमी पळोवंक तयार आसावं गी. त्या युक्रिस्तांत जेजू आमकां दिसता गी, ताका आमी सांगाता मेळोन मीस भेटयता आसतना, ताका आमकां आमच्या जिवितांत सेवता आसतना तो जिवितसो उंडो म्हाका एक दीस तो सर्गा राजाक व्हरतलो म्हणलो, तो बरवसो म्हजे थंय आसा गी म्हणलें. आमी पळयसय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सांग पावलो एक भुरगी क्रिस्तांवची जिणी कशी जियेसय म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपांत एफेस घरांक तो बरोवन सांगता. पवित्र आत्म्याक तुमी निराश करिनाकात म्हणटा तो. कित्याक म्हळ्यार देवाचो स्पिरीत आमचे भितर आसा, देवाचो स्पिरीत आमकां बळ आनी घटाय दिता. आमकां जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां आमच्या मोतीक हाडटा. आमी केदळां पातक करता, केदळां आमी देवतान पयस जाता, तसो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरीत करता. आमचे सर्व सुखी सोडणो बऱ्या जिणयेक तसो पवित्र आत्मो आपयता. जर आमी पवित्र आत्म्याक खाण दिवन जाल्यार खंडीत आमची क्रिस्तांवांची जिणी एक भुरगी जिणी जाताली मोगाचे न्हू. त्या खातीर सां पावलो बरोवन अशें म्हणटा, तुमचे थंय आसची दुस्मानकाय राग आनी क्रोध तुमी सांडा, हांकारी उलोवणे निश्टुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सकड तुमी पयस करा. होय क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी कितले दुस्मानकाय आमच्या जिवितांत दवरता, कितली निश्टुराय आमच्या काळजांत आसा,
कितलो हंकारी आमचो तो स्वभाव जावन आसा. आमच्या उलावण्यांनी आम्ही भडाय उलयता. आपणूच देव म्हणल्या परी चिंता कितले पडी आम्ही अशें केल्लें आसा. हें क्रिस्तांवांक लागू जायना म्हणटा. बदलेक क्रिस्तांव जाल्ल्या मनशान सदांच जेजूचो स्पिरीत खाणगेस एकामेकां बोगसून एका नव्या जिवीताक आमी पोरता जाय. त्या खातीर युकरिस्त आमकां जिवीत दिता. ताचे बदलेक तो म्हणटा बदलेक एकामेका थंय दयाळाय आनी खंडवळायेन सला आनी बोगसिया मोगान जियेया. देवाच्या भुरग्यां परी जावंक जावचे आमचे जीवन जावं दी म्हणून सां पावलो आमकां आपणें दिता. तर क्रिस्त तें मोगाच्या भवनांनी भयणीनो आज आमकां निराश जायसय म्हणून गरज ना. सोमी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर मेला. ताचें रगत वारोवन आमकां ताणें जिवीत दिलां. कोण युकरिस्तांत पातयेवन त्या जिवीताच्या वुंड्यांत पातयेवन ताचे कडेन येवन बोगसाणें मागता. खंडे जावन कितलोय तो निश्ठूर जावं दी, कितलोय तो पातकी जावं दी, कितलोय तो व्हडलो पातकी ह्या वायट मनीस जावं दी, हर एकल्या मनशांक बोगसाणें खंडीत आसा. जेजू जावन आसा जिवीताचो वुंडो आनी खंडी जावन ताचे पातयेल्ल्यांक तो जिवीत दितालो. कोण म्हजें मांस खाता, कोण म्हजें रगत पियेता, ताका हांव सस्नेच्या जिवीताक उठयतलो म्हणलो. समी खंडीत जावन एक दीस आमकां त्या जिवीताक आपोवन व्हरतलो. हेंस जावन आसा म्हजें मागणें. हे आमोगाचें न्हू, आतां आमी गायनांत भाग घेवया. ताचे उपरांत दोन टेस्टिमनी आयकुया. तुजा सातान जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो वासो, जिवीत म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना भरवसो. तुजा सातान जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो वासो, तुझे विणे न शांति न बुरबसो. जीसु तू मोग जीवो, अमृत जीविताचो, तारो तू अज्ञासो, सर्वणे सो.
प्रेज द लॉर्ड. रिटा मळणी बहीण कोडी अळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बाबाक सेकंड स्टेज कॅन्सर आसलें आनी आमकां पयशांची अडचण आसली. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30:3-20 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ली. हांव आनी थोड्याच दिसांनी आजाप म्हणल्या बरी म्हाका पयशांची कुमोक फावो जाली. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रिया म्हणली भयण दुबई तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. म्हजी मांय हुशार नातली. तिका फादर मुलर्स हॉस्पिटलांत हांवें एडमिट केल्लें आनी तिका उस्वासाचे प्रॉब्लेम आसल्या वरवीं तिका आयस येवन दवरलें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30:3-20 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. हांव आनी आतां तिका संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आतां आमी किर्तन 47 उसारया. ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कष्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडती जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळाये दोंगर तरतरती जाल्यारी, आमी भियोंचे नांव. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा तिचे फांडे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा ते हालचे ना, दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात, ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेक ताणें केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी वनी एक किडनी पेशंट. तिका 8 पयलें किडनी ट्रान्सप्लांट जाल्लें. तिका कंटीन वोंक आनी उदकाडे सुरू जाल्ले आनी अशें तें विपरीत जाल्लें की तिका सोलोंकूय जायनातलें. ती मस्तु क्रिटिकल जाल्ली आनी तिका हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लें आनी ब्लड टेस्ट करतना तिचें क्रिएटीन मस्त सर्ट जाल्लें. तिका आयसीयूंत आमी दवरीचें पडलें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक तिचे खातीर मागोंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 17:3-20 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. हांव तशेंच 3-4 लाईव सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी धिंबियेर पडोवन मागोन आसल्या. हांव आनी ती तिची भलायकी चूर चूर इम्प्रूव जावन आयल्या. इतलें व्हडलें आजाब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्घां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मारिया पायस म्हणली भयण कोडियाळ तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत पियोवण्याक बली जाल्लो, कांयच काम करिनातलो. तो एक दीस मागण्याक येता म्हणून गेल्लो आनी अर्द्यार पाटी आयिल्लो आनी खंय गेल्लो म्हणून आमकां गोत्तू नातलें. आमी देदेसपोर जाल्ल्या. आनी तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 147:2-7 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. हांव आनी तो घरा पाटी आयला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, 6 आदीं म्हाका पेंगटान कठीण दूख पडिल्ली. कितले वखद केल्यारी गूण जावं नातिल्लें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. हांव
तशेंच 3-4 वरांच्या लाईव सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें रडोन रडोन तिंबेर पडोन मागलें आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. म्हज्या आनी म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारा खातीर देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. आमी मागया मोगाचें न्हू. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें सर्गींतावन मान्ना खावंक दिलें. आज जेजून ताचेंच पवित्र मासनी रगत आमकां दिवन नवें जिवीत तो आमचे थंय वांटून येता. थंय जिवीत जोडूंक आमकां फावो तशें कर. आमची पातकी जिणी बदलून नव्या जिणयेक परतून एक बरी जिणी क्रिस्तांवांची देखा बरी जिणी जियोंक आमकां सुमेस्तांक फावो कर. तशेंच आमच्या पिडेस्त भाव भयणां खातीर आमी मागता. आनी ह्या आयच्या आयताराच्या दिसा कोण कश्टांत आसात, कोण घरचे बोंदा आसात, तांच्या खातीर आमी मागता. बापा तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं समेस्तांक तूं बरी भलायकी दी आनी तांणी आशिल्लें तांकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या सुपुता जेजूचे नांवें. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आयताराचो दीस जावन आसा. 2 वरां 3 वरां 4 विशेष मागणे सगळ्या कुटुंबादारा खातीर आसतले. जण एकली भाग्यव्या आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमी एनाउंस केल्या प्रमाणे ऑगस्टच्या 12, 13 आनी 14 तारखेर ऑगस्ट 12, 13 आनी 14 सेक्रेट हार्ट चर्च वर्ली मुंबय ह्या सुवातेर सांजेर 7 वरां 9 वरां पर्यंत विशेष 3 दिसांचे त्रिदुम आसा. ह्या तिनूय दिसा अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू, ऑगस्टच्या 18, 19, 20 आनी 21 ऑगस्ट 18, 19, 20 आनी 21 ताबोर भवन रायते विलेज ह्या सुवातेर विशेष इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट आसतले. त्या सुवातेर ताबोर टीम आनी डिवायन मसी टीम सांगात मेळून मागणें चलोवन व्हरतले. येया म्हज्या मोगाचे न्हू व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेसिल्ला म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या नवऱ्याक ताच्या प्रायवेट जाग्यार सुजोवन ताका चलोवंक जायनासले. आमी ताका आस्पत्रेक व्हेल्ले आनी ताका थोडे टेस्ट करूंक सांगले आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच विसारनासल्या. आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तशेंच तो एक दीस माडयेक सोडटना निसरून पडलो. त्या दाळा ताका कांयच बादाक जावनासलें. देवान ताका राखोन व्हेल्ल्या खातीर हांव काळजान थावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मिरा रोड थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक सिस्ट सर्जरी जायचे आसले. सर्जरी बऱ्या तरान जावंक आनी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत 3:20 आमी व्हडा भावार्थान विसारनासल्या. आतां ताची सर्जरी बऱ्या तरान जावन रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासून देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका KLE कॉलेजींत सीट मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच विसारनासलें. तशेंच 3-4 वरांच्या लाईव सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागोवन आसलीं. आतां हांव आशिल्ले कॉलेजींत म्हाका सीट फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मिरा रोड थावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक काम नातलें. ताका एक काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 9:20 आमी व्हडा भावार्थान विसारनासल्या.
तशेंच 3-4 वरांच्या लाईव सक्रामेंताच्या आराधनांत वडा भावार्थान आमी मागोन आसले हांव. आतां देवाच्या दयेन म्हज्या दुवेक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान धावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्यांचे सू, होगडाप तुका सोम्यांचे सू, महिमा तुका सोम्यांचे सू.